नमस्कार आणि येवकार. सध्या गोंयभर बोवाळ चालू आसा. वेगवेगळे एज्युटेशन चालू आसा. आणि सद्याक दोन मेजर इश्यूज गोंयांत आसा. एक म्हणजे लँड कन्वर्शन्स, मेगा प्रोजेक्ट्स आनी ताजे अगेन्स्ट लोक भायर सरपाक लागल्या, बोवाळ करपाक लागल्या आनी गोंयचें अस्तित्व धोक्यान आयलां. आनी दुसरो आनी एक असो विशय तकले वयर काडपाक लागला आनी तो म्हणजे कम्युनल टेन्शन. जी गोंयची जी कम्युनल हार्मनी आसा ताका खंय तरी धोको निर्माण जाला आनी कांय लोक अशे तरेचें हें कम्युनल टेन्शन गोंयांत हाडपाक सोदता. जेन्ना जेन्ना गोंय संकटांत पडटा तेन्ना तेन्ना कांय सेन वॉयसीस अशे विशयाचेर आवाज करता आनीक आपले स्वार्थ पळयनासतना कसलेच राजकीय पॉलिटिकल हें करना फायदो घेनासतना अशे तरेची आपली बेधडक अशी विधानां करता आनी लोकांक एक नवी वाट दाखयता. अशा लोकां भितर आसात डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो. डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो जेन्ना जेन्ना गोंयचेर संकट येता, जेन्ना जेन्ना कितें तरी प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता तेन्ना तेन्ना ते उलयतात. काल ताणें एक व्हिडिओ काडलो. दोतोर, कित्याक दिसलें तुका काल व्हिडिओ काडचो कसो? हय, अशें दिसलें की जशें तुवें म्हणलें पळय तें की गोंयचे आमी ऑलमोस्ट लायक गाजा कशें आतां सद्या की लेबनॉन कशें काबार जावपाक आयल्या, ऑलमोस्ट गोइंग टू गेट बॉम्बड व्हेरी आउट. स्ट्रॉंग वर्ड. वी कंप्लिटली ऑलमोस्ट गोइंग टू गेट एनहायलेटेड ॲज अ पीपल. आमची जमीन जाल्या काबार, आमची शेतां, आमची दर्ये, आमची उदक सगळें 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 पाड जालां ह्या सरकाराक लागून. म्हत्वपूर्ण ह्या सरकाराक लागून हे जे निर्णय घेतल्या पळय ते, आपले पॉलिटिक्स खेळटात पळय ते, आनी तांची एक ग्रीड जी आसा पळय ती, इट इज अनबिलिव्हेबल. सो यू सीम्स टू बी व्हेरी फ्रस्ट्रेटेड. येस, बिकॉज आय थिंक एव्हरीवन इज फ्रस्ट्रेटेड. आणि ह्या बाबतींत जेन्ना लोक भायर सरता, आपलो टायम दे टेक अवे टायम अवे फ्रॉम देयर वर्क, फ्रॉम देयर बिझनेसीस, फ्रॉम देयर प्रोफेशन, रस्त्यार देंवता, एक चळवळ मांडयता. आनी तेन्ना supposedly elderly people, supposedly people who should be a little more sane, people like Subhash Velingkar, people like from the Bajrang Dal, तांचे they may be having certain emotions. किंवा हे लोक जे रोमी लिपीक आतां एक चळवळ करपाक सोदता आनी रस्त्यार येवपाक सोदता, these are not issues at the moment which are going to guide the destiny of Goa. The issue that is to guide the destiny of Goa is only about land conversions. फक्त ते. आणि ते समज फुडें गेलें, ते समज आमचें आख्खें गोंय हे दिल्ली बिग बॅग्स आसात पळय ते तांच्या हातान गेले जाल्यार सामकें लॉक स्टॉक एंड बॅरल. ऑलरेडी कझिनोज गेले. यू आर हॅव्हिंग तालुकाज. आतां पेडण्या फॉर इन्स्टन्स इज गोइंग टू बी कन्वर्टेड इनटू वन जायंट कझिनो गेमिंग इंडस्ट्री. सो आनी गोंय आनी खंय उरलें. इवन भितर पावल्या, मागीर इवन सांग्यार पावल्या, फोंड्या पावल्या. सामकें इन एवरी लिटल विलेज पावले ते गोंया. गोंय इज बिकम लायक सम कायंड ऑफ अ luxury product कसो लुई विटॉन किंवा Yves Saint Laurent to be sold globally. It is not, there is no human element left in the Goa market, about the Goa market at all. आणि ह्या बाबतीत जर आम्ही ह्या विशयाचेर, धर्माच्या विशयाचेर, भाशाच्या विशयाचेर, लिपीच्या विशयाचेर कोणाक पडून गेला हे म्हणून हय म्हाका राग आयलो. सुभाष वेलिंगकर म्हाजो इश्ट, हांव ताका मानता, खूब विशयाचेर मानता, पूण जे विशय ताणें उबारले पळय ते सा फ्रांसीस शावेराचेर, म्हाका सा फ्रांसीस शावेराचेर पडूं ना, इगर्जेचेर पडूं ना, पूण जे आमचे क्रिस्तांव लोक जे आसा पळय ते हू बिलीव इन सेंट फ्रांसीस झेवियर, वॉट सुभाष वेलिंगकर हॅज डन is he has mocked these people, he has made fun of these people, he has hurt these people. So I am bothered about these people. I'm not bothered about the issue. कॉमन लोक, जो भावार्थी लोक जे आसात पळय ते सा फ्रांसीस शावेराचे एक भावार्थ दवरता, तांकां एक सूख मेळटा, एक सुकून मेळटा, एक you get peace. It's basically the same thing. I mean, tomorrow whenever somebody makes fun of a Hindu god somewhere, and तुका जेन्ना वायट दिसता पळय तेन्ना, in the same way you cannot be doing this in a civilized society where you just make fun of people's emotions. This is not about science. This is not about, this is basically about he can have a complete discussion. There is no problem. Call for a conference and figure out and have a scientific, historical, philosophical, cultural discussion in a closed room or in an open room, fine, about Saint Francis Xavier. Was he right? Was he not right? ते सगळें बरें आसा. पूण तूं जेन्ना रस्त्यार वता आनी फकाणां मारता आनी असली भाशा वापरता, कंप्लिटली प्रोवोकेटिव्ह
ओनली टू स्पाइट द क्रिश्चियन कम्युनिटी. हें सगळें कित्याक केलां तुवें? हें तुवें एक, it's not an academic exercise that Subhash Velingkar has indulged himself in. If it was an academic exercise, it's fine. It is only so that he could hurt and provoke the Christian community. So once you do that, to me, you have crossed the line. As a social worker, you have crossed the line. That's not acceptable. And हातूंतल्यान polarization जातली, and then both the communities, there will be a divide. And once that divide is there, then तिसरो घेता लाव. No, we know that famous story of ours in Konkani. तिसरो घेता लाव, आणि तिसरो घेता लाव म्हणल्यार हे सरकारी दलाल जे आसात पळय ते, हे मंत्री जे आसात पळय ते, दिल्लीवाले जे आसात पळय ते फायदो घेतात. हय, झगडात तुमी जाय पळय तितली झगडात. आमकां आपली जमीन दी, सी दॅट वी कॅन कंटिन्यू टू कन्स्ट्रक्ट आवर प्रोजेक्ट and eventually finish you off. And once you are finished off, मागीर तुका सान फ्रांसीस शावियर जावन, नाल्यार परशुराम जावन, आनी कोणूय जावन, कोणूच तुका साल्वार कल्पाक आसचो ना. सो सध्या जी परिस्थिती आसा ताचे भितर जर हें कितें डेलिबरेटली जाता, हें जर सडनली आतां एक कम्युनल प्रोवोकेशन स्टार्ट जालां, आनी खंय तरी इश्यू जाता, आनी खंय इश्यू जाता, कितें डेलिबरेटली कोण करता? आय एम नॉट सर्टन वेदर इट इज डायवर्ट अटेन्शन. हाजेर हांव सरकाराक दोशी मानना. आय डोंट थिंक दॅट द गव्हर्नमेंट हॅज provoked Subhash Velingkar to say this. Even somebody suddenly issue जालो about Muslims. Muslim ते तांची कितें procession जे आसा पळय ती. I'm not convinced that is provoked by the government. कित्याक हो सरकार जो आसा पळय तो, they are so busy in their business of land dealing की तांकां हें आनी पळोवपाक टायमूच ना, आनी चिंतपाकूच ना तांणी. ते फक्त आपल्या आतां आनी आपले मदीं गरजूय ना तांकां, कारण आपले मदीं झगडटात ते, तांकां दिल्लीक आपयतात, धपकी दितात, परत धाडटात, परत येतात. हांगा गव्हर्नन्स बी कांयच चलना. बट दीस इज इनहेरंटली द मॅडनस ऑफ अ गोवन. दीस इज, आमी गोंयकार म्हणल्यार पिशे. एक खंयचो विशय आमकां दुखयलो की आमी दुखोवपाक आसा जाल्यार आमी झट करून वतात मिडिया समोर. अँड स्पेशली वेन यू आर सर्टन रिस्पेक्टेड. आतां कोण रस्त्यार पिसो आसा जाल्यार, आनी तो कितें म्हणटा, once you have a certain standing in society, you must know how to behave and how to talk when you are talking in public. There can be no excuse of that. So with this kind of behavior, we are giving them a free hand. हे गव्हर्नमेंटाक फायदो जाता, गोंयचे दुस्मान जे आसा ते विकपाक हांगा येता, तांकां फायदो जाता तातूंतल्यान. मूर्खपणा कांयच फायदो. ह्यो विशय घेवन, धर्माचो विशय घेवन, भाशेचो विशय घेवन, आनी कितें जातीचो विशय घेवन, ह्यो विशय घेवन आमी झगडटात जाल्यार आमी मूर्ख, गोंयकार मूर्ख. कित्याक आमी काबार जावपाचे आसा, आनी आजून ह्याच गोश्टीचेर आमी झगडटात. इट्स अनबिलिव्हेबल. सो कितें आहा परिस्थिती गोंयची सध्या, एज फार एज लँड कन्वर्शन्स आर कन्सर्न, गोंयची ओवरऑल हें आसा? आय थिंक इट इज व्हडले बिल्डर्स आर obviously भुतानी obvious. No, Goa is nothing but, as I said, a luxury product that is being sold, and a luxury product which is being sold, and then eventually it is going to be, in a couple of years it will degenerate into some kind of a gutter brand. It is already, people who are living here are already, we think that we are already living in a complete, in a sewage. You don't have proper water facilities, you don't have electrical facilities, your roads are a mess, your infrastructure is in shambles, everything is a disaster. And still Goa, in the eyes of the buyer, is a luxury brand. पूण कितें जाता तें, तूं एक लुई वितॉन बॅग म्हणून आसता न्ही, तूं कोट्यांनी विकतात ते लुई वितॉन बॅग. पूण शेवटेक मागीर जेन्ना तो विकती घेता पळय तेन्ना मागीर ताका कळटा की तें लुई वितॉन बॅग इज सेल्फ फेक, की सामकें पोकें म्हणून, तें कांयच ना म्हणून तें लुई वितॉन बॅग. तशी परिस्थिती जाल्या गोंयची. In my opinion, it is I don't know. पूण जातलें कितें हातूंत भितर गोंयकार सोंपतलो, गोंय सोंपतली, गोंयची हेरिटेज कल्चर ऑलरेडी सोंपल्या न्ही. आनी आमी आमचे मदीं जर झगडले जाल्यार हो एक मातसो ही चळवळ आसा पळय ती, कितें सरकाराक मातसो धक्को दिवपा जाता, मातशी रस्तो ते वाट घेता पळय ते मातशें बदलपा जाता. आमचे क्लॉड आल्वारेज, बाकीचे एक्टिविस्ट, ते GBA कितें करता पळय ते, तांचे सगळे एफर्ट्स उदकान वतात न्ही. आमी जर फक्त ह्या विशयाचेर झगडपा लागले जाल्यार, ह्या विशयाचेर एकामेकाक गाळी दिवपा लागले जाल्यार. सो कितें फ्युचर कितें गोंयचो आतां? वॉट्स द फ्युचर? आनी लोकांनी कितें करपाचें? वॉट पीपल कॅन डू टू सेव गोवा? आय हॅव बीन व्हेरी कन्सिस्टंट विथ दीस. इफ द पीपल ऑफ गोवा कंटिन्यू knowingly, and they have been doing this from 2000, earlier than 2000,
if the people of Goa knowingly and willingly keep on electing the same people only because they belong to their community, they belong to their caste, they belong to their religion, and when they know that each and every one of them is nothing but an agent for the destruction of Goa and for the land grabbing opportunists from different parts of the country and the world, if you continue to elect these people, if you continue to give power into these people's hands, there can be just no hope for Goa. I am very consistent about that. All the work of the activists, all the work of the courts, that helps to a certain extent. But till power goes and remains in the hands of the people who continue to destroy Goa, and the people of Goa know this, and they go on electing these people, there can be no hope. There absolutely can be no hope. So let's not delude ourselves. Let's continue to make the noise, but beyond that. So we have to rise above party lines, above caste, religion, and try to save Goa, and we have to show it in the elections. We have to show it in elections. No, you have to create leadership in various constituencies and not start crushing them, accusing them of being BJP agents and accusing them being of Congress agents and ajan paise घेतले, tajan paise घेतले. You have to create the leadership in each constituency. You have to create political leadership in each constituency, which then articulates your agenda about the environment and articulates your agenda about the identity and the future of Goa. Unless that happens, it has to happen politically. Let's not delude ourselves that it can happen any other way. It cannot happen in any other way. कितले व्हिडिओ काढ, कितले लेख बरय, कितली चळवळ चलय तू, कितले PIL फाईल कर तू, काहीच फरक पडना. काहीच फरक पडना ज्यापर्यंत आमच्या हातीन पावर ना. आणि मागीर ते कोण इलेक्ट करून दिता ते परत दुसरे पार्टीन वता जे पावरान आसा. ऑफकोर्स सो इतले ते करतलेच कित्याक ते करतले. सो मच ऑफ मनी पॉवर. So the point is that you have to identify and create a leadership that will not do that. The problem is that you outsource this leadership to, let's say, Congress. Why? Because Congress is supposed to be secular and they are ते बरे आणि कितें आणि मागीर काँग्रेस उठ सूट येतात आणि बीजेपीक जॉईन जातात. आणि मागीर तेच काँग्रेसवाले आसात पळय तेन्ना समज सामके स्ट्रॉंग आसा जाल्यार बाबूश मोन्सरात धरतो तो बीजेपीन आयलो, काँग्रेसीन आयलो, युजेडीपीन गेलो तो येताच परत येता. विश्वजीत राणे बीजेपीन गेलो, काँग्रेसीन येताच ते परत. सो समज आमी हेच परत परत करत जाल्यार आमचे मदीं झगडी बीजेपी तुमी आनी काँग्रेस आणि ते एकठांय. द पॉलिटिकल क्लास इज एकठांय. तांकां फरक पडना कोण बीजेपी आनी कोण काँग्रेस पळय ते. आमकां जे आमी मतदारसंघ आसात पळय ते आनी मतदार जे आसात पळय ते आमकां व्हडलो फरक पडटा की हो बीजेपीचो आनी तो काँग्रेसीचो. झगडटा आमचे मदीं आमी झगड तांचे मदीं कांय झगडी पडना. ते सामके हात धरून आसात ते कित्याक सगळ्यांचे लँड इंटरेस्ट आसा. इवन ऑपोजिशनाचे देर इज बीजेपी अँड काँग्रेस आनी कोण कितेंय जावं ते कोण आसात पळय ते तांचो अजेंडा लँड ग्रॅबिंग. And that is the reason why आमचो अजेंडा मतदार जे आसात पळय ते वी हॅव टू फायट अगेन्स्ट दिस होल लँड. ते सगळ्यांक समजता. बट बीजेपी इमोशनल आमी काँग्रेस आणि मागीर ती झगडटात. तुमी कम्युनल आमी सेक्युलर आनी थंयच ती झगडीच जाता. सो आमी हें गोंयकारपण, हें खरें गोंयकारपण. सो गोंयकार केन्ना शाणे जातले ना केन्नाच जावचें ना, केन्नाच जावचें ना. सो दिस विल कंटिन्यू लायक दिस. आय होप आय एम प्रूव्हन रॉंग. दोतोर सामको पेसिमिस्टीक आसा कारण खरेंच परिस्थिती बिकट आसा गोंयची. गोंयान सध्या जे कितें चल्लां आनी आमी इतले वर्सां पळयता कितेंच फरक पडना. इवन दोतोरान हाजे पयलीं अशे तरेचे व्हिडिओज काडले, अशे तरेची स्ट्रॉंग स्टेटमेंट्स केले. पूण इवन आनी कितलेशेच लोक काम करता पूण ग्रावंडाचेर काय फरक पडना. जेन्ना इलेक्शन्स येता तेन्ना आमी ह्याच लोकांक जोडून दिता. सो हें केन्ना बदलतलें तें खबर ना. कारण अशेंच जर उरलें जाल्यार गोंय काबार जावपाक आनी वेळ लागपाचो ना. ऑलरेडी ऑलमोस्ट गोंय सोंपत आयलां. थोडें उरलां तें सोंपतलें. जर आमी अशे इमोशनल इश्यूज घेवन कम्युनल लायन्साचेर आमी जर एकामेकां भितर झगडपाक लागले जाल्यार दोतोरान सांगलें तशें इट्स एंड ऑफ गोवन आयडेंटिटी आनी गोंय म्हणटा तें काबार जातलें हांगा. आनी हांगा एक वेगळी रियल इस्टेटीची एक तरेचे प्रॉडक्ट तयार जातलो. सो तो जावपाक जायना म्हणून आमी कितें तरी करचें पडटलें. दिस इज द मॅसेज फ्रॉम डॉक्टर ऑस्कर रेबेलो.